विश्वासराव राणे तुवें एक स्टेटमेंट केलो जेन्ना 39A प्रोटेस्ट आहा पळय तेन्ना सगळे कडेन प्रोटेस्ट जाता म्हणपा लागलो स्क्रॅप 39A पूण स्क्रॅप विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आहा तो प्रोटेस्ट जायना म्हणून कित्याक लागून दिसलें तुका? आयज आमी दिल्ली जंतर मंतर पळयता. आयज इतले दीस जाले थंय कॉक्रोच जनता पार्टी तेंच्यांनी डायरेक्ट रेजिग्नेशन मागलें. जे एज्युकेशन मिनिस्टर आहा तेंचे डायरेक्ट रेजिग्नेशन मारलें. एक इन्सिडंट जालो, नीट पेपर लीक जाले, व्हडलो इन्सिडंट, धाकटो इन्सिडंट न्हू, पूण तांच्यांनी एज्युकेशन मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन मागलें आनी ते आजून थंय प्रोटेस्टाक बसला. तशेंच आयज आमकां हांगा गोंयान हाय टायम जाल्लो आसा. जर पेपर लीक जाता आनी एज्युकेशन मिनिस्टराचें जर आमी रेजिग्नेशन मागूं शकता जाल्यार गोंयान आयज जायत्यो जमनी काबार जाल्ल्यो आसा. आयज इतले आमची रानाक सोंपयल्ली आसा आनी हे सोंपोवपी कोण? हो विश्वजीत राणे. त्याच्या अगेन्स्ट फक्त एक एक्ट कमी केलो म्हणून इफेक्ट जातलो काय? बरें, फाल्यां 39 आमी सक्सेसफुली कॅन्सल केलो, मागीर कितें? तो मनीस त्या पोजिशनाचेरूच आसा. परत येतलो सरकारान आनी परत एक आनी खंयचो एक्ट काडटलो, मागीर परत आमी 4 वर्सां झगडपाचें. आमी झगडतच रावया. खंय तरी एक स्मार्टली कितें तरी एक डिसिजन घेवपाक जाय. सगळ्या गोंयकारांनी घेवपाक जाय, सगळ्या सिनियर सिटीजनांनी. कित्याक सिनियर सिटीजन म्हणटा हांव मुद्दम कारण हो जो लँड इशू आसा हो युथाक हार्डली कनेक्ट जाता. आयज युथानूय फुडें सरपाची गरज आसा. कारण आमी पळोवपाक जाय की जो सिनियर सिटीजन आमचो झगडटा आयज हो युथाच्या फ्युचरा खातीर झगडटा. सो हांव मागता सगळ्या युथा लागीं की तेंच्यांनी ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जावचें आनी TCP मिनिस्टर सॅक जावचो म्हणून हें आंदोलन करचें आनी करपाची वेळ आयिल्ली आसा. जर सरकार हो 39A स्क्रॅप करिना जाल्यार हांव ह्या सरकाराक आव्हान करता की आमी फुडलो स्टेप TCP मिनिस्टर सॅक जावपाक जाय म्हणून घेतले आनी आमी तें मोटें आंदोलन करून दाखयतले. आनी हांव विरोधी पक्षां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या आंदोलनाक तेंको दिवपाक जाय. आयज तुमी सरकार स्थापीत करतले जाल्यार इतलें सोंपें ना. आयज आंदोलनां करपाची गरज आसा. विरोधी पक्षांक सुद्दां आंदोलनां करपाची गरज आसा. फक्त एक 39A स्क्रॅप करा, 17 स्क्रॅप करा, हें स्क्रॅप करून जावचें ना. लोक परत खूश जातले आनी परत आसा तशें तेंकांच मतां मारतले. त्या मिनिस्टराक त्या पोजिशनासून काडून उडोवपाक जाय जेणे करून एक मॅसेज वयतलो की लॉ एंड ऑर्डर जितें आसा सरकार ट्रान्सपरंट आसा. आनी हें जेन्ना तुमी करतले तेन्ना खंय तरी लोकांच्या मदीं एक विश्वास येतलो की बाबा आमी जें करता तें योग्य करता आनी ताचो इफेक्ट जाता म्हणून. तर तुमी म्हणलें पळय स्क्रॅप TCP मिनिस्टराक काडपाची गरज आहा, नाजाल्यार हें करून कांय फायदो ना हे आंदोलना पासून. पूण जरी तर अशें जायना कित्याक लागून BJP तर तेका काडपाची हितून कितें चिन्ह ना. पूण दुसरें म्हणटा पळय तें आतां इलेक्शन लागीं पावता आनी हें आमकां आयकोंक येयलां की तुमी तेज्या विरोधान हें रावपाचें आहा इलेक्शनाक. तर तेजे बाबतींत कित्याक लागून तुमी जरी म्हणटा समज तो थिंगाच चेंज जालें तुमचेच हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन चेंज जायत मागीर तुका दिसना तें आनीक चड बऱ्याक पडटलें म्हणून? हांव इलेक्शनाक रावप हो सेकंडरी पार्ट. पीपल फ्रॉम सत्तरी, पीपल फ्रॉम पोरये कॉन्स्टिट्युएन्सी आर ट्रायंग टू म्हाका ते कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न चालू आसा. लोकांक जाय की एक नवो चेंज आयिल्लो जाय सत्तरीन. लोकांक जाय की एक बाबा नेवे यूथ फुडें सरलेलो जाय. कारण आयज जो विशय आसा सत्तरीन जो विशय चलता तो जॉब. आयज जॉबाक हो खंय तरी फेल जाल्लो आसा जॉब दिवपाक. सो युथाची जी समस्या आसा तो एक युथूच समजू शकता. हे फक्त युथाचो वापर करतात मिटिंगे खातीर, युथाचो वापर करतात फक्त आपले खंय तरी पॉलिटिकली पावर दाखोवपाक की बाबा यूथ आपल्या फाटल्यान आसा. तांकां फेक होप्स दितात. आयज पॉसिबल ना. आयज गोवा स्टाफ सिलेक्शना अंडर जॉब्स हे पॉसिबल ना. आनी हांव झगडटा कित्याक ताचो जो रूट आसा तोच सत्तरीन आसा. सो आय एम ट्रायींग माय बेस्ट टू कट डावन द रूट. आनी म्हाका हें करपाक हें एकल्याची गजाल न्ही. हें करपाक म्हाजें विजन क्लियर आसा. हांव जे अन्याय चलता सत्तरीन हांव त्याच्या विरोधान उबो आसा आनी हांव तो कायम रावतलो जो पर्यंत हो अन्याय जाता तो बंद जायना. पूण हें एकल्याची गजाल न्ही. म्हाजेर एकल्याचेर अन्याय जायना. अन्याय सगळ्या लोकांचेर जाता. सगळ्या लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. सत्तरीच्याच न्हू अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. आनी सत्तरीक जे लोक आमच्या जाय ते शब्द म्हणटा तशें ना. तुमी सत्तरीन येवन एक दीस सर्वायव करून दाखोवपाचो. हांव गोंयकारांक मागता की तेंच्यांनी सत्तरीक कितें म्हणच्या पयलीं सत्तरीन येवन ह्या हुकूमशाहीच्या अंडर एक दीस सर्वायव करून दाखोवचो. तो कोणूय आसूं मागीर गोंयकार कितलोय व्हडलो तो मनीस आसो तें जमचें ना. तें शक्य ना. आमी 60 वर्सां काडटा हांगा त्रास काडटा आमी झगडटा पूण खंय ना खंय आमी कमी पडटा. पूण अशें हें कायम उरचें ना. केन्ना ना केन्ना आमी ह्या गुलाम हुकूमशाहीतसून आमी मुक्त जातले आनी तें आमी करून दाखयतले. फक्त आमकां लोकांचो तेंको जाय. कारण ही हुकूमशाही म्हाज्या पुरती न्ही तर अख्ख्या सत्तरीकारांक खातीर आसतली. लोकांक जाय उलोवपाचो हक्क सुद्दां ना. ताचे जे समर्थक आसा ते ताका क्वेश्चन सुद्दां करपाक पावना. कित्याक करपाक पावना तर ताणें तो रायटूच दवरूंक ना. ताणें कोणें क्वेश्चन केलो की त्या मनशाचो कसो कांटो काडपाचो तो हो सारकें जाणा. म्हणजे रिवेंज पॉलिटिक्स चल्लेली पॉलिटिक्स चलता. हांव कितें म्हणटा तूं पॉलिटिक्स कर. तूं पॉलिटिक्स बरें कर. तूं कसो व्हडलो जातलो ताजेर पॉलिटिक्स कर.
तुज्या कार्यकर्त्यांक कसो व्हडलो करतलो ताजेर पॉलिटिक्स कर, तुज्या पंचांक कसो व्हडलो करतलो ताजेर पॉलिटिक्स कर, तुज्या युथाक कसो तूं फुडें व्हरतलो, तांकां कसो मार्गदर्शन दितलो ताजेर पॉलिटिक्स कर, बरें पॉलिटिक्स कर. तुजें पॉलिटिक्स कितें सत्तरीन विरोधान कोण आसा ताका सोंपोवपाचो, हें पॉलिटिक्स करूं नाका. ते दीस गेले, आयज लोक तुका भियाना. आयज आमी ज्या ज्या घरांत पावल्या, आमकां जे लोक आमकां संपर्क करतात, सगळो लोक सांगता की आमी ताका भियाना. आनी वेळ पडली जाल्यार तो लोक लॉ अँड ऑर्डर सुद्दां हातीन घेवपाक तयार आसा, आनी 70चो लोक लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेवपाक तयार आसा.